सडावत जावन मरयेच्या लदिनेंत आसचे उलय दोन रितींनी आमची मोत उजवाडायतात. पयल्यान ते मरये विशीं आमकां माहिती दितात जाल्यार दुसऱ्यान मरयेक आदर्श जावन घेतिल्ल्या भगवंताच्या जिणे विशयांत आमकां उल्लेख करतात. आनी आज आमी नियाळुचो ती मरयेची उलो मरी कॉन्फेसरांची राणी हेंच आमकां शिकयता. पयल्यान मरी एक वर्ती कॉन्फेसर जावन आसली आनी दुसऱ्यान मरी सर कॉन्फेसरांची राणी पात्रोन आनी आदर्श जावन आसा म्हूण ह्या उल्यांतावन आमकां कळीत जाता. तर कॉन्फेसर म्हळ्यार कोण ही एक सवाल तुमच्या मतींत उदेंक पुरो. कॉन्फेसर म्हणलो शब्द कोंकणीचो न्हय, तो इंग्लीश भाशेंतावन तर्जुमो जावन आयिल्लो. कॉन्फेसराक इंग्लीश भाशेंत कन्फेसर म्हणटात आनी कन्फेसर म्हणलो शब्द विविध रुपांनी विविध शब्दांनी तो दुसऱ्यान अर्थ करून घेतल्यारय एकाच उतरान सांगचें जाल्यार कॉन्फेसर वा कॉन्फेसर म्हळ्यार भावार्थांत तीर राविल्लो व्यक्ती वा क्रिस्ताक साक्ष जावन जियेल्लो व्यक्ती. आपोस्तलाच्या काळांतावनूच माटतीर न्हय आशिल्ल्या क्रिस्ताक साक्ष दिवचे साबार व्यक्ती आशिल्ले वा एक पंगडच आसलो म्हणयेत आनी तांकां कॉन्फेसर म्हणटाले. तांकां कुडीच्या माटतीरपणाचें भाग मेळनासल्यारय स्पिरितान ते माटतीर जावन आशिल्ले. म्हणजे क्रिस्ता खातीर दगदनी भोगचे ते क्रिस्ताचे पाटलावदार जावन आशिल्ले. तांकां माटतीरपणाचें मरण फावो जायनासल्यारय क्रिस्ताक साक्ष दिल्ल्या खातीर वा अन्य देवांक आराधन करिनासल्या खातीर तांचेर फोटापराध मांडून तांकां दग दिताले. तितले मात्र न्हय, तांची आस्त पास्त लुटून तांकां गडी पार करून तांकां बंदिवानांत घालून तांकां क्रूर रितीन चलयताले. आनी असल्या साबार सन्निवेशांत त्या कन्फेसरान भोगचें आशिल्लें आमकां एक माटतीराचें भाग फावो जाल्यार भोव बरें आशिल्लें. कित्याक म्हळ्यार तांकां ती इजा सोंसूंक जायनासली आनी तांची जिणीस एक मरये बरी एक लांबायेची आनी आखेर जायनासली एका तराची माटतीरपणाची जिणी म्हणल्यार सूख जावची ना. आनी अशें जाल्ल्यान माटतीरा बरेंच जिणेच्या आखेर पर्यंत क्रिस्ताक साक्ष दिवच्या ह्या कॉन्फेसरांक आज इगर्ज मतां मानून लेखता. पूण क्रिस्तांव धर्म अधिकृत जाल्या उपरांत असली दगदवणी क्रिस्ताच्या पाटलावदारांक मेळनासल्यारय क्रिस्ता खातीर क्रिस्ताच्या भावार्थान जिवोवचें वा भावार्थान तीर रावून क्रिस्ताक साक्ष जावन जिवोवचें रावोंक ना. क्रिस्ताचो खुरीस एक थांडेल्या बरी वोवून वा एक आपोस्तल जावन देवाचें राज परगडचें वा आरण्यांत वचून प्राचीत करचें वा मिसा वावर करचें वा पवित्र पुस्तकाचेर नियाळ बरोवन ताचेर चडी समजोनी जोडची असले कन्फेसर इगर्ज मतेक केदींच उणें पडोवंक नात. आनी इगर्ज मतेन असल्या भाग्यवंतांक मनान लेखलें तांकां सांतोचो मान दिलो आनी तांच्या खातीर इगर्ज्यो बांदून तांची ससाय मागोवंक प्रारंभ केलें. आनी आजुनूय कन्फेसर वा कन्फेसर ह्या नांवाचो अर्थ चड बदलूंक ना. आनी आज आमी सर एका तराचे कन्फेसर म्हणयेत. म्हणजे जो कोण क्रिस्ताक साक्ष दिता वा जो कोण भावार्थाक तीर रावता तो जावन आसा नीज जावन एक खरो कन्फेसर. आनी अशें आसता आपल्या सगळ्या जिणयेंत भावार्थान तीर राविल्ल्या आनी आपल्या पुताक क्रिस्ताक साक्ष जावन जियेल्ल्या मरयेक कन्फेसरांची राणी म्हळ्यार खंडीत जावन ती सूख जावची ना वा आमी तिची वडवीक म्हणले बरी जावचें ना. हांव जावन आसा सर्वेस्पराची साकर तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजें तें जावं म्हूण मरयेन देवदूताक म्हणली ती भावार्थाची उतरां. तांच आमकां अर्ज कान घेत गी मरी देवाचेर कितली भरवसो दवरून आसली मनीस म्हणून. कित्याक म्हळ्यार येदोळ मनसर कोणेंच हाती धरनासलें
संवसारांतलें अतिश्रेश्ठ काम म्हणजे देवाच्या पुताक आवय जावचें भाग मोरयेक मेळिल्लें आनी क्रिस्ताक साक्षरली तिंच आमची माय मोरी हेरांक म्हणजे सर मार्तिरांक आनी कन्फेसरांक एक आदर्श आनी देख जाल्यार म्हळ्यार चूक जावची ना. तर मोरी कन्फेसरांचेर आनी आज आमकां कितें लिसांव शिकयता? आमी तिचे बरी एक आदर्श क्रिस्तांव जायजे म्हूण तशेंच क्रिस्ताक साक्षावची जिणी जियेजे म्हूण मोरी आज आमचे तावन आशयता. क्रिस्तांव म्हणलें तें नांवच अर्थभरीत. क्रिस्तांव म्हळ्यार क्रिस्त हांव म्हळ्यार हांवेंच क्रिस्ताक नेसचें वा हांवेंच क्रिस्ता बरी जावचें. जर तर मोरी तसली एक जिणी जियेली जाल्यार वा आसिसीचो सांव फ्रांसीस दुसरो क्रिस्त जाल्यार म्हाका आनी तुमकां खंडीत जावन क्रिस्ता बरी जावचें खंडीत असाध्य न्हय. उडास दवरया मोगाच्यानो. क्रिस्तांव म्हणचें सर्गाक वेची आयडी न्ही, पासपोर्ट न्ही. हांव क्रिस्तांव जाल्ल्या कारणाक म्हाका सर्ग खंडीत मेळटा असलें एक चिंताप म्हजे थंय आसल्यार खंडीत जावन असलें एक चिंताप आजूच आमी काण सोडचें बरें. कित्याक हांव क्रिस्तांव जाल्ल्या निमती वा नांवा मात्राक क्रिस्तांव म्हूण लेखून जेजू क्रिस्तान चलिल्ल्या त्या वाटेन हांवें चलनातल्यार वा जेजू क्रिस्तान शिकयल्ल्या त्या शिकोवण्या प्रकार म्हजी जिणी हांवें रुतां करनातल्यार खंडीत जावन म्हाका आनी अक्रिस्तांव भाव भयणीक कसलोच फरक आसचो ना. ताच्या की वर्तें आमी आज क्रिस्ता बरी जावंक शिकया आनी त्याच मोरयेची जी कोण कन्फेसराची राणी जावन आशिल्ली, जी कोण क्रिस्ताक साक्ष जावन जियेल्ली, जी कोण आपल्या जिणयेंत भावार्थाक थीर रावल्ली, तीच जावन दी ह्या दिशेंत आमकां सर्वांक आदर्श. आमेन.